In a daylight robbery at Sheolim, a person is seen on CCTV camera breaking open the main door of the house and decamping with gold ornament and cash from a house. In the CCTV footage, a man wearing a black hoodie is seen jumping over the gate and entering into the house. He removes a bolt cutter from his bag and within just few seconds cut the lock and enter the house. After ransacking the house in just 5 minutes, he is again seen leaving the house. Big Tycoon brings to you settlement plot at Dargal near Mopa Airport. Price starts from 15,000 rupees per square meter. विसरून गेलो सगळं कांयच ना हय ना आमचे तेजे कडेन बॅग आसले आनी तेणे पोन म्हणटा तेणे खूब पोनाक तेजे रॉड खो आसलो तेजे कडेन तो रॉड घातलो आनी एक फ्रॅक्शन ऑफ सेकंडान ते तोडलेलो आनी डायरेक्ट भितून सरलो तो. ओके कितें सामान म्हणजे लॉक खंय तोडले दाखयता लॉक हे पळय हे लॉक तशेंच आसा फक्त तोडला ते तेणे पळय हे आसता हांगासर रिंग अशें आसलें लॉक अशें आसलें आनी हे तशें तेणे हांगासर कितें रॉड भितून इन्सर्ट केला आनी हें तोडला तेणें सामकें आनी हांगासरूच दवरलेलें तेणें आनी मागीर तो भोंवला सगळ्या रुमांनी. आनी हांव लोकांकूय एक रेकमेंड करपाक सोदता असले हेजे तुमी ना वापरलेले बरे कित्याक हे इजिली ब्रेक जावपाची शक्यता चान्सीस खूब आसा आनी खूब कडेन अशेंच घडटा कितें असलीच लॉक आसता आनी अशें रिंग आसता ते ब्रेक करून इजिली भितून घरान भितून एंटर जाता आमचे लॉक हे लॉक हरशीं आमचे ओके आसले पूण मेन तेणें हेच लॉकाचे ते रिंग आसता तेच तेणें हें केलें तोडलें लॉक आसा तशेंच आसा. तर दाराचेर लक्ष गेलें न्हू ते लॉक ना म्हणटकच म्हाज्या घरकुड्यान मेन घरकुड्यान ती एक चावी आमी थंय दवरलेली ते आतां आमी जाणा ती धुवडीनी येवन रावल्या दिसता लॉक ओपन ना जाल्यार भायर तर चप्पल पळयता जाल्यार भायर चप्पल कोणाचें दिसना आमचीच आहा चप्पल म्हणून मागीर तो मिस्टर भितर सराना म्हणजे ताका मागीर दिसलें लॉक तोडला तें मागीर सगळें मागीर भंयान मागीर कडकड्यान भितरूय सरोंक जायना आनी कांय ना कितें तरी जालें आनी कितें ना तें अशें सडनली हें जावप म्हणजे मागीर भंय दिसतात न्हू. दाखयता हो ताका आतां डायरेक्ट भितर कसो येवंक शकता तेंच आमकां कळना हांगा तो डायरेक्ट येयलो दिसता तो. भय ते आमची कबड हांगासरूच तेणें सगळें हें केलां उगडून सगळें कितें हाती कडेन मेवळा ते तो घेवन गेला. यो जाल्यार हे सगळीं कबाडां उगडी आसलीं अशीं सगळे म्हाज्यो डोबयो बी अश्यो हांगा आसल्यो अशें म्हाजे बारीक बारीक कितें सगळें हांगारूच आसलें तेणें ओपन केलां हे सगळें एकसणीत कोवळा कितें आसा ना तें पळोवंक ना तेणें सोमतें बॅगान घातला आनी गेला तो. सगळें सामान हांगासरूच आसतलें हय हें सामान भरलेलें पाकिटां हांगा थोडीं आसलीं अशीं पाकिटां खूब आसलीं डोबयोय आसल्यो त्या 2 डोबयांनी आसलें म्हाजें बारीक बारीक मातशें आनी कॅश आसलें सो अंदाजे 1.5 लाखाचें सामान येयलें. आतां ह्या देशांत भांगर घेतले जाल्यार हजरांनी काय कितें येयना 1 ग्राम घेतले जाल्यार आतां हें 6,000 हें सगळें आहा तशेंच आहा सगळें तेका कित्याकूच तेणें हात लावंक ना. ते बॅग पडलेले तेतून थोडे पयशे आहा बारीक बारीक म्हणल्यार तेका आमी तेणें हात लावंक ना ते थंयच आहा बॅग म्हणजे आमी वयचे गडबडीन ते तशेंच सांडले आतां म्हणल्यार कोण येता दुबावूच ना न्हू वयचे गडबडीन आमी गेलीं सगळें अशें हें करून. म्हणजे आमचे क्लोज रिलेटिवाचें वेडींग आसलें म्हणून आमी संडे पुणे गेल्लेली हळडीक तेज्या आनी तशेंच आमी थारयलें कितें थंय रावपाचें तेंगेर आनी दुसरे दिसा तेजें वेडींग एटेंड करपाचें. तर 4:30 आमी सोमारा घरा परत येयलीं तेन्ना आमकां कळोन येयलें म्हाजो डॅडी भितून सरलो पळयत जाल्यार खिळी ओपन आसा मेन डोराची. ते मागीर कळ्ळें कितें फुडें तेणें पळयलें तर तेजें हें तोडलां लॉकाचें
आनी मागीर आमी भितून येयले आनी पळयलें बाबा सगळे कडेन कितें कितें व्हेलां तेणें. पळयत जाल्यार मेन तो आमचो एक रूम आसा तितून तो एंटर जाल्लो आनी तेणें सगळे कबडाची ती ड्रॉवरां ओपन करून सगळें हें केलां. म्हणजे कितें तेका हाती कडेन कितें कितें मेवळा पळय तेंच तेणें व्हेलां. आनी फक्त तो हांगासर एक 5 मिनटांत तो आमच्या घरान भोंवला आनी 5 मिनटांनी मागीर तो तसोच उडकी मारून येयल्लो तसोच मागीर तो भायर सरला. तसोच तो आमच्या फर्स्ट फ्लोरारूय गेल्लो. थंयसरूय तेणें ट्राय केलें. एक आमचे वयर एपार्टमेंट आहा, एका एपार्टमेंटाचे लॉकूय तेणें तोडलें आनी दुसरें तो ट्राय करतालो तोडपाक पूण दुसरें तेजे कडेन तुटोंक ना. आनी मागीर तो क्विकली तो भायर येयलो. तशेंच दार तेणें ओडलें आनी तो उडकी मारलो आनी तसोच गेलो तो भायर. खंयच्या तारखेक जाल्लें हे मंडे 8 तारीख सारके 12:52 तो भितून तो येयलो ब्रेक करून आमचो. सीसीटीव्हीचेर दिसता सर. सीसीटीव्हीचेर क्लियर फुटेज आमी हेका पासून पुलिसाक पासून दिला फुटेज. सीसीटीव्हीचेर तेजो चेहरो बी दिसता क्लियर. पूण हांवें तेका शिवोले सायडीक तरी केन्ना असो म्हाका तो झळकोंक ना. म्हणजे म्हाका दिसता एक तो न्यू फेस कसो शिवोलेनूच. आनी तो भुरगो आसा तो बरो सारको एक्टीव आसा. कितें तो जंप बीत करून आनी फिजिकली फीट बीत आसा तो भुरगो. म्हणजे हांव मागता लोकां कडेन कितें असल्या कडेन तुमी अवेर रावचें म्हणजे सगळ्यांक. कित्याक तो एक्टीव, कित्याक कोणाकूय तो मारहाण पासून करपाक तो फाटीं उरचो ना. इतको एक्टीव भुरगो दिसता तो पळोवपाक. हेच्या पयलीं केन्ना दिसलो पयलो लोक ना हेज्यान पयलीं तरी म्हाका तो केन्ना ते झळकोंक ना केन्ना तो. आनी आमच्या घरान आतां फर्स्ट टायम आतां हांगासर रॉबरी जाल्या. शिवोले तारची भाटार पडटा आमचे. आनी रॉबरी जाल्या म्हणजे अशी कितें सारकी ब्रॉड डे लायट सारकी 12:52 दनपारची. आनी 5 मिनटां तो येयला फास्ट कितें पळयलां तेका मेवळा ते घेवन गेला आनी शूट जाला तो. पूण तुमच्या आजूबाजूक आनी घरां कोणाक लक्ष मारूंक ना? म्हणजे तो म्हणजे इतको तो म्हाका दिसता प्लॅन्ड आसलो. तेणें रस्तो पळयलो बाबा मेकळो आसा आनी तेन्नाच तो भितून सरला. कित्याक त्या टायमार आमी फुटेज पळयली त्या टायमार येरादारी हे सायडीक कोणूच नासलें. कोण लोकूय येवंक ना त्या टायमार तो भितून एंटर जाला तेन्ना. म्हणजे तो एकी कडेन खंय कोनशाक रावला थंयसर आनी तेणें रस्त्याचो स्ट्रेच पळयला बाबा ह्या स्ट्रेचार आनी लोक कोणूच येवंक ना. तेन्नाच तेणें चान्स घेतला आनी तो भितून सरला. पुलिसां कडेन आमी गेल्लेले फॉलोअप करपाक. इन्वेस्टिगेशन चालू. आमचे पुलीस आमचे अंजुनाचो येयल्लो कोण आनी आमी कोस्टल आमचे कितें आसा न्ही ते शिवोले सगळो थंयसर रिपोर्ट दिल्लो रेजिस्टर केल्लेले कंप्लेन सांजची त्याच दिसा सोमार दीस. आनी अंजुनसूनय येयल्लो कॉन्स्टेबल तेणें सीसीटीव्ही फुटेज बी केला आनी तेंचे कडेन आमचे फॉलोअप चालू आसा आनी इन्वेस्टिगेशन तेजें चालू आसा अजून पासून. तुमी कितें सांगूंक सोदता? तुमगेर आतां चोरी जाली. तुमचें नांव सांगा पयलीं. म्हजें नांव उत्कर्शा उमेश नायक. चोरी कबाडान म्हजे बारीक 2 इयरींग आसले आनी एक कंबरपट्टो आसलो. थोडेशे कॅश आसले आनी डोबयांनी बारीक बारीक कितें आसलें थोडें. तें तेणें कोवळान सोमतें बॅगान घातलां आनी तो आनी हेवटेन तेवटेन तो खंय हात लावंक पावूंक ना. डायरेक्ट मागीर तो वयर गेलो. वयर म्हणजे तुमचे स्टेकेजी सेकंड फ्लोर थंय गेलो आनी थंय तेणें लॉक फोडलें. अच्छा. आनी थंय ताका ओपन करिना थोडें कांय दिसोंक ना आनी तो दुसऱ्या रूमान ट्राय करून गेलो लॉक फोडपाचें. आनी तें तो फोडूंक पावूंक ना. समको येयलो आनी तो गेलो मागीर भायर. अंदाजे कितें कॉस्ट आसता सगळें सामान चोरला तेचो? 2 इयरींग आतां एक मातशें बारीक घेतलें जाल्यार 1000च जाय. 2 एक आतां ते कानांचे म्हाजे 2 पार म्हणटकीर ते एक 40,000 80,000 जातले. आनी तो म्हाजो बेल्ट कमेन थोडे म्हजे कॅश आसले भितर. म्हणजे अनबस कॅश 1 लाखा वयर जातले ते. 1 लाखा वयर सगळे टोटल हे केले. ओके. तुमी हेच्या पयलीं केन्ना एकटे आसताली पळय त्याच्या चोरी जाल्ल्या तेच्या पयलीं केन्ना कोणाक अंदाज घेतलेलो भायर कोण भोंवता सस्पेक्टेड कोण दिसतालो असो? वाटेनसून लोक कितले अनवळखी वयता. कोण कोणाक असो अमको तशें म्हणून पळोवंक शकना आमी न्हू. कितले खूब जाण वयता न्ही. ते सायडीक लोक खूब भिराडांक रावता तसले भायले मनीस आनी कितले येता वयता ते अंदाज करूंक शकना न्हू. आतां हांव एक सांगता शेजाऱ्याक भिराडाकूय रावता. ओके. फुडें बिराडाक खूब लोकांगेर रावता ते रायर शिवोली. त्या दिसा लग्नाक गेले म्हणून अशें म्हणजे तो प्री प्लॅन्ड आसले जाल्यार आमी तुमकां कांय सांगूंक शकना. पूण अशेंच आमचे आतां लोक आसता ते बाजारान वयता त्या टायमार पासून कित्याक फक्त 5 मिनटाचो तेजो खेळ सोगलो तो. फक्त तेणें लॉक पळयलें बाबा दार बंद आहा लॉक आसा अशें कितें लग्नाकूच वयतले आनी जातले अशें लोकांनी धरपाचें ना. लोक आतां बाजारान येता 1 वर भर अर्दें वर थंयच वयता लोकांचे.
तेन्ना पासून आतां असल्यो गजाली घडोवंक शकता. आमी भियाता, फक्त रातचे भियाताले आमी बाबा रातच्यो चोरी जातल्यो म्हणून, पूण आतां तसलो हे करपाचें ना. म्हणजे हांव मागता सगळ्या लोकां कडेन, शिवोलकारां कडेन, की तेंच्यांनी मातशें सतर्क आनी एक्टीव रावचें. कितें कसलीच गजाल लायटली घेवपाची ना तेंच्यांनी. सगळ्यां कडेन मागता. कित्याक ही आतां ब्रॉड डे लायटान ही आतां रॉबरी जाल्या. वयल्यान रस्त्या सायडीक घर आसा आमचें, येरादारी बी चालूच आसता अशी, पूण तरी तो इतको शातूर आनी भितून येयलो तो, इतकें डेरिंग तेका